नमस्कार. गोवा दूरदर्शनाचेर प्रितीचो तुमकां मायमोगाचो येवकार. वंदे मातरम. भारतीय स्वातंत्र्य लढ्यात भारतीयांच्या काळजांत आनी स्वातंत्र्य सैनिकांच्या काळजांत वंदे मातरम ह्या गितान एक ज्योत पेटयली आनी त्या ज्योतीचो प्रभाव इतलो आशिल्लो की आमच्या देशाक जे स्वातंत्र्य मेळ्ळें तेजो फाटलो हो एक मूल मंत्र जावन आसा. आनी आयज आमी उलयतली ह्या गिता बद्दल, वंदे मातरम. आमच्या स्टुडियोत आसा आकाश कापडे आनी आमी तांचे कडल्यान जाणून घेवया वंदे मातरम ह्या गिता बद्दल. नमस्कार आनी येवकार तुका आमच्या गोवा दूरदर्शनाचेर. वंदे मातरम ह्या गिताचो इतिहास कसो आयलो? वंदे मातरम हे बंकिमचंद्र चॅटर्जी बंगालचे आशिल्ले ते आनी तांच्यांनी 1875 वंदे मातरम कविता बरयली. ताचो इतिहास म्हणजे बॅकग्रावंड कितें आशिल्लो तेन्ना जाल्यार आमकां खबर आसा की 1857 हांगा एक बंड जालो. फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडन्स ताका आमी म्हणटात. तो बंड ब्रिटीश सरकारान दाबलो आनी खूब हिंसक प्रकारे दाबलो. आनी त्याच बरोबर कोणे परत आवाज काडपाक जायना किंवा आमकां स्वातंत्र्य मेळटलें अशें कोणेच उलोवपाक जायना म्हणून ब्रिटीश सरकारान भारतीयांचेर अत्याचार सुरू केले. संपूर्ण भारतान एक प्रकारचे नैराश्य पसरिल्ले. म्हणजे खुबश्या भारतीयांक अशें सुद्दां दिसपाक लागिल्लें की आतां स्वातंत्र्य काय आमकां मेळचें ना. हाच्याच बरोबर आमी जर भारत पळयलो जाल्यार आतां हांगा परंपरा वेगळ्यो खूब वेगळ्यो आसात, भाशा वेगवेगळ्यो आसात आनी वेगवेगळे प्रांत आसात. सगळ्यांक एकठांय घेवन येवप आनी एका विचारान प्रेरीत करप हे तशें कठीण आशिल्लें. आनी तेन्ना ह्या नैराश्याच्या फेजींतल्यान जेन्ना भारत वतालो तेन्ना 1875 बंकिमचंद्र चॅटर्जीनी बंगालान वंदे मातरम ही कविता बरयली. फुडें ती तांच्यांनी आनंदमठ म्हणून एक कादंबरी रचली 1882 ह्या सालांत. आतां ही आनंदमठ जी कादंबरी आसा ही संन्यासी रिवोल्ट जालो एक. म्हणजे 1857 पयलीं सुद्दां संन्यासांनी जंगलांतल्यान ब्रिटीश सरकाराच्या विरुद्ध एक आंदोलन उबें केलें किंवा एक आर्म्ड रेबेलियन म्हणटात ताका, ते उबें केलें. आनी ताजेर त्या गोश्टीचेर आधारीत बंकिमचंद्रानी आनंदमठ म्हणून कादंबरी बरयली आनी त्या कादंबरीन तांच्यांनी वंदे मातरम हे गीत गायलें. हे कोलकाता हांगसर. हय, कलकत्ता म्हणजे बंगालान. वंदे मातरम हे नॅशनल सॉंग म्हणटा आमी, तर ताजो अर्थ कितें जावन आसा? म्हणजे तुमी बंकिमचंद्राची ताका म्हणटात की एस्थेटिक्स पळयात. भारतीयांक भारत ही फक्त एक माती किंवा जमीन अशें न्ही तें. आमी आमकां आई म्हणटात, भारत माता म्हणटात. तांच्यांनी तें वळखलें आनी वंदे मातरम म्हणजे कितें जाल्यार हांव म्हज्या आईक, हांव म्हज्या मातेक नमन करता. आनी जेन्ना वंदे मातरम हे आमी म्हणटात तेन्ना नमन करून भारत माते खातीर एकत्र येवप. आनी त्या काळान आमी पारतंत्र्यान आशिल्ल्या कारणान सगळ्यांनी मेळून स्वातंत्र्य लढ्यान भाग घेवप अशा ताज्या फुडें अशी म्हाका दिसता ताज्या फुडें फाटीं एक कल्पना आसतली. तांच्यांनी पयलीं 2 कडवी जी बरयल्यात, भारत माता कशी सुजलाम सुफलाम आसा, हांगच्यो नद्यो कश्यो आसात, सिनीक ब्युटी ताका आमी म्हणटात, माती कशी आसा, हांगा एग्रीकल्चर कशें चलता, हाजें सगळ्यांचें वर्णन तांणी केलां. फुडें 1905 जेन्ना बंगालची फाळणी जाली, म्हणजे ब्रिटीश सरकारान तो एडमिनिस्ट्रेटीव रिजन जरी दिलो आसलो तरी आमकां खबर आशिल्लें भारतीयांक की हे आमच्या मदीं फूट घालतात. आनी ताज्या विरोधान सगळे लोक बंगालान आनी संपूर्ण देशान रस्त्याचेर आयले. म्हणजे भुरग्यांनी शाळा सोडल्यो, जे लॉयर्स आशिल्ले, वकील आशिल्ले तांच्यांनी कोर्ट सोडले, शिक्षकांनी शाळा सोडल्यो, प्रत्येकानी ऑफिसीस सोडले आनी सगळे रस्त्याचेर आयले. आनी तेन्ना प्रत्येकान वंदे मातरम अशें म्हणत ह्या ब्रिटीश सरकारचो विरोध केलो. हे वंग भंग हे आंदोलन आशिल्लें. आंदोलन. वंग म्हणजे बंगाल, बंगालचे हे. आनी हे जेन्ना फाळणी जाली थंय बंगालाक तेन्ना हे वंग भंग आंदोलन अशें नांवान वळखलें तेन्ना.
आणि तेन्ना वंदे मातरमाचे कशे मूल मंत्र कशे तरेन आयले? म्हणजे तुम्ही जर पळयलें की 1896 या साली इंडियन नॅशनल काँग्रेसाचे सेशन जातकर किंवा त्या सेशनान रवींद्रनाथ टागोरांनी वंदे मातरम गायले आणि ताज्या मागीर संपूर्ण देशान वंदे मातरम पसरले. ताणीच बरयलें ताणेच गायलें? ना, ते बरयल्ले बंकिमचंद्र चॅटर्जीनी, ताणी ताका चाल लायली आणि ते गायले रवींद्रनाथ टागोरांनी. तेन्ना विचार करूया की दूरदर्शन नाशिल्ले, टीव्ही नाशिल्लो, इंटरनेट नाशिल्ले, सोशल मिडियाचो तो विशयच ना, युट्यूबूय नाशिल्ले, रेडिओ सुद्धा प्रत्येक घरान नाशिल्लो, पूण वंदे मातरम हे गीत प्रत्येक घरा पावले. घरातलो प्रत्येक मनीस वंदे मातरम म्हणटालो. तो एक मंत्र जावन आशिल्लो. तो एक मंत्र जावन आशिल्ला. इतलेंच न्ही, एका जनरेशनांतल्यान दुसऱ्या जनरेशना कडेन वंदे मातरम पावले. जेन्ना स्वातंत्र्य लढो दिवपा खातीर लोक जेन्ना रस्त्यार आयले आनी ब्रिटीश सरकारांनी तांचेर गुळ्यो मारल्यो आनी तांणी त्यो गुळ्यो आपल्या शरिरान घेतल्यो, तेन्ना सुद्धा फक्त 2 शब्द तांच्या ओठाचेर आशिल्ले, ते म्हणजे वंदे मातरम. अशें म्हणटात की जेन्ना स्वातंत्र्य चळवळ सुरू जाली आनी स्वातंत्र्य चळवळीन पेट घेतलो 1930च्या दरम्यान, स्वदेशी आंदोलन वगैरे सुरू जाली, तेन्ना प्रत्येक मनशाच्या हातान भारताचो तिरंगा आणि प्रत्येक मनशाच्या ओठार वंदे मातरम हे घेवन आमी ब्रिटीश सरकाराक हांगा ब्रिटीश सोडपाक आमी तांकां लायले, भारत सोडपाक ब्रिटिशांक लायले. वंदे मातरम हे गीत आसा न्हय, तेका फक्त आमी 2च कडवी गायता, ताका तशें कितें आसा? ते कडवी कितले सेकंदान तशें? 1930 सालान जवाहरलाल नेहरू, रवींद्रनाथ टागोर, गांधीजी हांच्यांनी सगळ्यांनी बसले ते एका बरोबर आनी तांणी म्हणलें की वंदे मातरम हाजी पहिली 2 कडवी स्वातंत्र्य चळवळी खातीर आमी उपयोग करतले आणि ती कडवी 65 सेकंदान सोंपपाक जाय अशें तांच्यांनी ठरयलें. जेन्ना भारत स्वतंत्र जालो आनी आमचें संविधान बरयताले कॉन्स्टिट्युएंट असेंब्ली, तेन्ना तांच्या फुडें एक प्रश्न रावलो की वंदे मातरम हे तर चळवळीच्या निमित्तान प्रत्येक घरा पाविल्ले, तशेंच रवींद्रनाथ टागोरांनी बरयल्ले जनगण मन हे सुद्धा प्रत्येक घरा पाविल्ले, तर राष्ट्रगीत करप कोणान? हो तांचे कडेन एक प्रश्न आशिल्लो आणि ताजेर खूब हेल्दी डिबेट जाली. आणि 24 जानेवारी 1950 म्हणजे भारत प्रजासत्ताक जावच्या 2 दीस पयलीं, 26 जानेवारीच्या 2 दीस पयलीं राजेंद्र प्रसाद जे कॉन्स्टिट्युएंट असेंब्लीचे प्रेसिडेंट आशिल्ले, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तांच्यांनी हो निर्णय जाहीर केलो आणि कॉन्स्टिट्युएंट असेंब्लीचो निर्णय आशिल्लो की वंदे मातरम हाका आमी नॅशनल सॉंग म्हणटले आणि जनगण मन हाका नॅशनल एंथम म्हणटले. दोगांचोय एज पर द लॉ स्टेटस सेम आसतलो. उपरांत हाली पर्यंत वंदे मातरमाची फक्त 2 कडवी म्हणप अशेंच चलताले, पूण हालींच सरकारान 150 वर्सां जाता, म्हणजे 1875 ते 2026 अशी 150 वर्सां जाता, ताज्या खातीर सरकारान आतां गायडलायन्स घातल्या, आमकां सगळ्यांक दिल्या की वंदे मातरम जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना वंदे मातरमाची 6 कडवी आमी म्हणपाक जाय. आणि म्हाका दिसता आमी भारतीय म्हणून आमची ती जबाबदारी आसा की वंदे मातरम आमी जर म्हणटले जाल्यार ताजी 6 कडवी वंदे मातरमाची म्हणपाक जाय. आणि ह्या वंदे मातरम गितान आमच्या देशाचें सुंदर अशें वर्णन केल्लें आसा, ताजेर थोडो उजवाड घाल. म्हणजे पयल्या 2 कडव्यान जशें आमी म्हणलें की भारत देश हो कितलो समृद्ध आसा, सुजलाम सुफलाम आसा, हाज्या बद्दल तांच्यांनी बरयलां. आणि ताज्या फुडें ह्या देशाचें वर्णन, ह्या देशाचो जो इथॉस म्हणटात आमी, कल्चर, व्हॅल्यूज, हे सगळे हातून आसा. मलयज शीतलाम, पर्वत, ताजे वयले पर्वत आसा, नद्यो आसा, हांगा कितली हिरवळ आसा ते आसा, हांगचे जंगल्स आसा, माती आसा, हांगचे लोक सुद्धा कशे आसा हे सुद्धा तांच्यांनी थंय भितर खंय तरी घाला. पूण तुम्ही एक विचार करा की प्रत्येक देशाक काही अशी प्रतीका लागता जे प्रांत, भाषा, परंपरा हे सगळ्या फुडें वचून सगळ्यांक एक विचारान प्रेरीत करतले. ह्या देशा खातीर जगपाची
आणि वेळ आयल्या मरपाची सुद्धा प्रेरणा देणारे हे वंदे मातरम अशें गीत आसा. आणि ह्या गिताक 150 वर्सां आता ह्या वर्सा पूर्ण जाता. तेंचे विचार तांकां कशे आयले आनी कशे तरेन काँग्रेस अधिवेशनान हेका दर्जो मेळ्ळो ह्या गिताक? 1996 साली रवींद्रनाथ टागोरांनी इंडियन नॅशनल काँग्रेसीचे कलकत्ता जे अधिवेशन जालें त्या अधिवेशनान वंदे मातरम म्हणलें. कविता बरयल्ली बंकिमचंद्र चॅटर्जीन, ताका चाल लायली आनी पयल्या फावटी राष्ट्रीय स्तराचेर म्हणलें ते रवींद्रनाथ टागोरांनी 1996 साली कलकत्त्यात. आणि ताज्या मागीर इंडियन नॅशनल काँग्रेसाच्या अधिवेशनान वंदे मातरम हे गावपाक लागले. म्हणजे तेन्ना आनी हालीं पर्यंत आमी फक्त ताजी पयलीं 2 कडवी म्हणटालीं, आतां 6 कडवी म्हणची अशें सरकारान आमकां सांगलां. आनी वंदे मातरम ह्या गिता बद्दल आनी तुमचे कितें विचार आसा? लोकांनी भुरग्यांनी कशे तरेन ते समजून घेवप? वंदे मातरम म्हणजे जशे शब्दशा ताजो अर्थ काडलो की आमी आमच्या मातेक नमन करता. आणि भारतीयांची ही एक परंपरा आसा की आमी भारत माता म्हणजे आमचो जो देश आसा ताका आमी आमची माता म्हणटा. जाल्यार तिजें नमन करप, तिज्या खातीर एकठांय येवप, जे जे कितें आसा म्हणजे एक डॉक्टर आपली ड्युटी बऱ्या रितीन करतलो, किंवा एक शिक्षक बऱ्या रितीन शिकयतलो, किंवा एक स्टुडंट शिक्षकान जे शिकयलां ते पूर्ण मन लावन पूर्ण कॉन्सन्ट्रेशनान ते ग्रास्प करतलो, ते अंडरस्टँड करतलो, अशी अपेक्षा म्हाका दिसता हे गीत आमच्या सगळ्यां कडल्यान करता. आणि ह्या भारताक जगाच्या फाटीचेर आमी एक महान देश म्हणून हाका निर्माण करतले अशी अपेक्षा म्हाका दिसता हे गीत आमच्या सगळ्यां कडल्यान करता. आनी सगळ्यांनी आमी हें गीत गावचें. हय, हे गीत आमी सगळ्यांनी गावचें. खास करून 150 वर्सां पुराय जाता आनी अमेंडमेंटूय ह्या गिताचेर जाल्लें आसा की आतां 6 कडवी आमी ही गावची. हय, म्हणजे ताका लिगल जर तुमी टर्म पळयलो जाल्यार ताका अमेंडमेंट न्ही, ताका आमी गायडलायन्स म्हणटात. म्हणजे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्सान हे गायडलायन्स आमी हे गीत गावचे इतलेंच न्ही, आमी हे गीत संपूर्ण 6 कडवी पाठ करची आनी गावची अशें म्हाका दिसता. खूब बरें दिसलें तुजे विचार तुवें मांडले आनी वंदे मातरम ह्या गिता बद्दल आनी ताच्या फाटल्या इतिहासा बद्दल तुवें आमकां सांगलें. दूरदर्शना तर्फे तुका खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. धन्यवाद आकाश.